काळजा कोचूंक पोटांतल्यान वाट कांय मेळना आनी मोगमोगेलो आसल्यार तुका बशी भरून वाड. गुड मॉर्निंग गोवा. आयचो ब्रेकफास्ट पणजेंतल्यान म्हापशां तारीर. म्हणजे तुमी हो पळयात पर्वरी देवन गिरी आयलें की गिरीचो ओवरब्रीज घेवपाचो नवो आनी थंयच्यान मातशें मुखार गेलें की हें पळय दावे वाटच्यान तुमकां ग्रीन पार्क मेळटा. तें ग्रीन पार्क काडून मुखार वचपाचें आनी मुखार वतकर बरो मुखार वतकर दाव्यान सर्वीस रोड लागता. तो सर्वीस रोड घेवपाचो आनी मुखार वचपाचें आनी हांगा उजव्यान न्हय दाव्यान सरपाचें. दाव्यान हांगा जें आसा थंय म्हणटात तारीर. पयल्यान न्हंय आशिल्ली तार आशिल्ली आनी हांगा तारीर दाव्यानच हें पळय हॉटेल दिसता कॅफे दीपक. आनी हें कॅफे दीपक आयज तिसरी पिळगी चलयता. हे पळयात हांगा लोकांची गर्दी आसाच सदां भशेन आनी त्या बरोबर हांगा पळयात कपाटांक दवरिल्ले हे पाव, उंडे, मिरची, बन पाव आनी हांगा फामाद म्हणटा ती कालवां. कालवांची भाजी हांगा आमकां तरी खूब आवडटा आनी कालवांचे भाजी बरोबर तो पळय बरो दिता हांगा कांदो, लिंबू आनी ताजे बरोबर आसाच उंडो, मिरची आनी ही पळयात प्लेटी भितर कालवां दिसतात पळय सारकी. हांगा बरो कालवांक मस्त पैकी कांदो मारून घेवपाचो, लिंबू पिळपाचो आनी मारपाचो ताव. बरी ताव मारत बशिल्ली आनी अचानक तुज्या खातीर आयला पळयात आमचो संडे ब्रेकफास्ट म्हूण पळोवन आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचे एसिस्टंट डायरेक्टर अशोक परब भितर सरलो आनी आयलो आनी आमच्याच म्हऱ्यान बसलो. तो कितें सांगता पळयात. तूं हांगा येता मुद्दम? हय हय रेगुलर रेगुलर ना म्हणजे असो जर क्रॉस जावपाचो आहा पेडण्या वचपाचो आसा येता हांगाच येता. मुद्दम भितर सरून तो हांगा पातळ भाजी खावपा येता. एक एकट्याची एक एक रूच पूण सगळ्या रुचीक न्याय मेळटा अशें तिसऱ्या पिळगेचें कॅफे दीपक. आनी पळय कावंटराचेर बाकीचे सोडात गांवठी शंकरपाडी मेळटात, लाडू मेळटात, खारी गाठी मेळटात, लोणचें आसा आनी ताज्याकी परस ही पळय सान्नां. ही सान्नां जाल्यार घरा कडेन घेवन वचपाची. पळयत रावात हो आमचो संडे ब्रेकफास्ट आनी वता युट्यूबाचो आमचो चॅनल लायक करपाक विसरनाकात आनी ही नोटिफिकेशनाची घाट. गुड मॉर्निंग गोवा. मोगमोगेलो आसल्यार तुका तूं म्हाका बशी भरून वा.